दोना पावला दर्यांत खडपाक आडकल्ले नुशी नलिनी टँकर बोटींतल्यान नाफ्ता काडपाच्या ऑपरेशनाची दिशाच अजून थारना. आतां डीजी शिपिंगाच्यो एक नव्यो अटी सुरू जाल्ल्यान आनीक आडखळी. नाफ्ता काडटना कितेंय अपकृत जाल्यार खंय कंपनी जबाबदार. ताची जबाबदारी घेतल्यारूच ऑपरेशनांत फुडें पावल घालपाचें. कंपनीन अजून जाप दिल्ली ना. नाफ्ता काडपाचे आनी बोट हालोवपाच्या ऑपरेशनांत सरकार दमडी मोडचो ना म्हूण मुख्यमंत्र्यान आदींच स्पश्ट केलां. एक तर बोट मालक ना जाल्यार एमपीटी आनी तांचे कडूनय जायना जाल्यार खंय खर्च डीजी शिपिंगाच्या माथ्यार. रिव्हर प्रिन्सेसा भशेन सध्या नलिनीकूय वाली ना. धोक्याची जबाबदारी जो मेरेन कोण स्वताचेर घेना तो मेरेन ऑपरेशन फुडें वचपाची शाश्वती ना. स्टेट इज नॉट स्पेंडिंग सिंगल पै. आमी एकूय पयसो जो आसा स्टेटीचो ह्या डिजास्टराचेर स्पेंड करिना. पूर्णता आमी एक इट इज द फर्स्ट रिस्पॉन्सिबल इज दॅट ओनर ऑफ दॅट शीप. ताका सांगलां की ही इज द रिस्पॉन्सिबल. ताणें तेजे सगळे पयशे बिशे सगळे फारीक करपाक जाय. इन केस इफ ही फेल्स then MPT will be the responsible to pay that money, and if not then DG shipping will take care of all the responsibilities. Bureau Report, Prudent.